मगाळ भाव भयणीनो आमी जुलय म्हयन्यांत आसा आनी जुलय म्हयन्याचो पापाचो इरादो सामाजीक इश्टागात सोशल फ्रेंडशीप आसा करूंक आमकां आपयता. पापा म्हणटा सामाजीक आर्थीक आनी राजकीय संघर्शाच्या वेळार आमी धैर्यान आनी मोगाच्या संवादान आमी बरो संबंध बांदून हाडूंक वावरूंक आमकां आपयता. पापा साहेबाचो इरादो मोगाचे न्हू भोव सकाळीक आमी मागोवंक ह्या प्रस्तुत संवसारांत विविध पंथ आव्हानां आसात आनी हे कोरोना म्हणले पिडा ह्या संदर्भार सामाजीक इश्टागात बांदून हाडचें भोव गरजेचें म्हणलें पापा आमकां सांगता. मोगाचे न्हू आज खंडीत जावन ह्या सक्रामेंताचें आराधन आमी करता आसतना आमी मागोवंक जाय जेजू तूं म्हाका पेल्याच्या मोगान तूं म्हाका भर, जेजू तूं म्हाका पेल्याच्या इश्टागातेन तूं म्हाका भर आनी ह्या मोरिफात म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या वाड्यांत म्हज्या समाजेंत म्हज्या ह्या गांवांत म्हज्या ह्या देशांत आनी सगळ्या संवसारार आमी सर्व सांगता मेळोन सामाजीक इश्टागात ह्या बरो संबंध बांदून हाडची व्यक्ती तूं आमकां कर म्हूण आमी मागया. जेजू आमकां ताचे इश्ट जावंक आमकां आपयता मोगाचे न्हू आनी जेजू आमकां सांगता ताणें केल्ले बरी तस्सो मोग आमी हेरांक करूंक आसा. तो मोग जाय आमच्या धर्मांतावन उतरून वेसो, तो मोग जाय आमच्या संस्कृतींतावन उतरून वेसो, तो मोग जावंक जाय सर्व आमच्या ग्रेस्तकाय दुबळीकाय सर्वतान उतरून सर्व मेरो उतरून त्याच सोम्याच्या लोकांचो मोग करूंक जेजू आमकां आपयता. आज आमी मागया जेजू तूं म्हाका मोगान भर जेजू. म्हजो पेलो कश्ट नासतना जेजू तूं तुज्या मोगान तूं म्हाका भर. म्हजो पेलो कश्टां आणवरां वेळार सांपडटा आसतना जेजू तूं तुज्या मोगान म्हाका भर. म्हजो पेलो दुखांत आसतना जेजू तूं म्हाका तुज्या मोगान भर. म्हज्या गौरवाक हेरां भंग दितना जेजू तूं म्हाका तुज्या मोगान भर. आनी अशें आमी खंडीत जावन ह्या संवसारार सोम्याचो मोग पासची व्यक्ती जावंक आमी मागया. भोवसबीत गीत आसा जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी मोगाचें न्हू हें गीत आमी गायता आसतना आमी मागया जेजू कडेन जेजू तूं म्हाका तुज्या मोगान भर. तुवें म्हणलें उतरां पेल्या पासून तूं एका इश्टा पासून तूं जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. जेजू तूं म्हाका त्या मोगाचें हातेर कर. आज पेल्याचो मोग करूंक हांव पेसाडूंक मुखार सरता आसतना खंडीत जावन तो मोग म्हज्या काळजांत म्हज्या कुडीच्या शिराशिरांनी वळोवन दी आनी त्याच मोगाची हातेरां म्हाका कर. तुजो मोग म्हाका पुरो जेजू, तुजो मोग म्हाका पुरो. इश्टा पासून तूं जीव दिलेलो मोग तो मोगाचें न्हू हें आपुरब्याचें गीत गावन त्याच जेजूचो मोग आतां आमी अनुभव करया. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो इश्ट लेगून जीव दिल्लो मोग तुजो पुरो.
जेजू आमी सर्वांनी मोगान बरोवन मोग आमच्या शिरा शिरांनी वाळोवन दी जेजूचो मोग करूंक आमकां आपयता तसो मोग आमी आज अनुभव करता आसतना आमी पेल्याच्या इश्टा वयल्यान मोग पेल्याच्या मोगान आमी बरो मागया सांगात आमी मागया सोम्या जेसू तू म्हाका पेल्याच्या मोगान भर जेसू कुसरता हांव तुवें त्या तुज्या रक्ताच्यो जरी तुवें वाडयल्योय आनी तसो मोग करून तूं आमकां आपयताय जेजू आज तूं आमकां सर्वांक पेल्याच्या मोगाच्यो त्यो साक्षी जावन तूं आमकां आपयता आसतना जेजू तुजो हांव मोग करता जेजू ह्याच मोगान भरून त्याच म्हज्या पेल्या भावा भयणीचो मोग करूंक तूं म्हाका शिकय म्हणून आमी मागया जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजें राय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें प्राण जियेना हांव ताचे पिळें मोग तुजो पुरो सोम्या सांगात आमी मागया इश्ट लेगून जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भूंय आकाश सोरो सोम्या भूंय आकाश सोरो मोग काळजान पेटोन आसो संसार पासो बुरो हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हर का दुआ जेसू मुगला दुआ जेसू दुआ जेसू शतान दुआ जेसू जो मोगान तो मोगा पर जेसू आमी सर्वांनी एकामेकाचो मोग जेसू या कोरोना संदर्भात जेसू आमी सर्वांनी तुझ्या आमच्या भावा भयणीचो मोग करूंक आमकां पावो कर जेसू मोगान तूं म्हाका बर जेसू तुज्या काळजाच्यो जरी तावन उमाळलो मोग सदांच आमच्या काळजांनी पेटोवन सदांच समाजीक इश्टा खातीर आमच्या बापा साहेबान दिलो तो इरादो आमी मोगान तो जगोवन दवरूंक तूं आमकां फावो कर जेसू अर्गान तुका जेसू होगलाब तुका जती तुका जेसू आराधना तुका जेसू हालेलुया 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 मोगाचे न्हू सामाजीक इश्टागाती विशीं उलयता आसतना आमकां जेजू पेल्या विशीं चिंतूंक पेल्या विशीं सदांच आमची भोगनां दवरूंक पेल्याचे कश्ट समजूंक सर्व आमच्यो धर्माच्यो इतर परिस्थितीच्यो सर्व मेरो ते बंदड आमी उतरूंक जेजू आमकां आपयता इश्टागात म्हणटा आसतना थंयसर धर्म येना थंयसर कुटाम येना थंयसर जात येना तो काळोगी धवोगी म्हणलें तें पळोवंक आमी नजो बागार आमी कोण गरजेंत आसा थंयसर आमी आमकां पावोवंक आसा एक निदर्शन तुमचे मुखार दवरचें तर मोगाचें न्हू एक व्यक्ती आपणाचें पैन करता आसतना एका मार्गादेगेर आसच्या एका स्त्रीक पळयता तेजें कार पाड जाल्लें आनी वो वस्तूरो मेळ्ळें वस्तूरो घालनासलो त्या मनशा पळयता आसतना त्या स्त्रीक बेन दिसलें कित्याक तें भोव ग्रेस्त स्त्री बरें आयशारामी कार तेजे लागीं आसलें आनी वो
दादलो म्हणटा मॅडम तुमी भियेनाकात म्हजें नांव ब्रायन अँडरसन हांव मॅकॅनीक आनी तुमचें कार हांव रिपेरी करून दितां तक्षण तो कारा भितर पोंदा तो वेता काराचें टायर चेंज करता स्टेपनी घालता आनी घडयेन तिचें कार तो दिता आनी ती स्त्री विचारता कितले पयशे तुका हांवें दिवचे तो म्हणटा ब्रायन अँडरसन तुमी म्हाका पयशे दिवची गरज ना पूण कोणी एक व्यक्ती गरजेंत आसा म्हूण तुका कळ्ळा जाल्यार म्हज्या नांवान तूं ताका कुमो कर आनी संतोशान म्हणलें स्त्री मुखार वेता मुखार एका वॉटलाक वचून रावून च्या पियल्या उपरांत थंयसर ती पळयता एक गर्भेश स्त्री लगभग 8 म्हयन्याची थंयसर वेटर जावन काम करताली भोव कश्टाचें काम तें आनी आसून म्हणलें बरें ती करता आनी पळयता आनी त्या स्त्रिये बघता ही स्त्री गरजेंत आसा आनी त्या प्लेटींत पयशे सगळे दवरता आसतना 4 वांटे $400 सडीत ती दवरून वेता आनी त्या नॅपकिनार टिश्यू पेपरार बरोवन वेता हे पयशे तुका आतां गरज आसात पूण मुखार तुका एक कश्टाचो व्यक्ती मेळटा आसतना म्हजो उडास काड आनी त्या व्यक्तीक तूं कुमो कर आनी ती स्त्री गर्भेश स्त्री संतोशान म्हणलें घरा वेता आनी आपल्या पतीक सांगता आज सडीत हांवें जोडलें सोम्याक हांवें देखलो सोम्याचो मोग हांवें पळयलो आनी म्हाका आज कुमोक मेळ्ळी आनी त्या दादल्याचें नांव आसलें ब्रायन अँडरसन मगचे न्हू आमी दिल्ली कुमोक ती खंयच जावन वचना मगचे न्हू ती परत आमकां फाटी येवन पावता आज जेजू आमकां पेल्याच्या विशीं चिंतूंक पेल्याच्या मोगांत आमकां बरोवंक तो आपयता जेजून सांगिल्ली ओपार आसा बऱ्या समार्यागारची ओपार आनी तो बऱ्या समार्यागार केन्ना त्या रक्ताच्या धुळींत रक्तांत पडून आसल्या त्या व्यक्तीक तो पळयता सोराच्या हातान तो सांपडलेलो व्यक्ती आसलो आनी तो व्यक्ती पळयता आसतना तो बरो समार्यागार पळयना की तो समार्यागार गी आपल्याच गांवाचो गी तो जुदेव गी म्हणलें तो पळयना तो एक ग्रेस्त म्हणलें पळयना तो दुबळोगी म्हणलें पळयना तो काळोगी दवोगी स्त्रीक दादलो म्हणलें पळयना बागार आपणाचो कुमकेचो हात तो मुखारून वेता मग अशें न्हू आमकां सर्वांक फ्रांसीस म्हणटा आमी बऱ्या समार्यागार आमकां जावंक आसा थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा तीच सामाजीक इश्टागात तो समार्यागार सर्व कितें समाजाच्यो बंदोड्यो आसात तो उतरोवन तो वेता आनी थंयसर तो सामाजीक इश्टागात बांदून हाडचे आमी पळयता तर मग अशें न्हू बाबा फ्रांसीस म्हणटा आज संवसाराचे एक विनाशकारी अंश म्हळ्यार सामाजीक द्वेश आज द्वेश विविध जाग्यांनी बरोवन गेला जावं पुरो द्वेश आमच्याच कुटुंबांनी जावं पुरो देश आमच्याच वाड्यांत आमच्या समाजींत आमच्याच देशांत आनी हो सामाजीक द्वेश आमी खंडीत जावन आमच्या भारत देशांत आमी पळोवन आसा आनी हो द्वेश मगचे न्हू ना केवल आमकांच नाश करता बगार आमचे कुटुंब आमचे समाज आमचो देश नाश करता आनी आज सोम्या लागीं आमकां मागोवंक आसा सोम्या आमकां सामाजीक द्वेशतावन पयस दवरूं आमी धर्माच्या नांवान कोणाचो मोग करूंक जायना आमी आमचे ग्रेस्तकाय लेखून आमी कोणाचो मोग करूंक जायना आमचेंच म्हणलें चिंता आमी मोग करूंक जायना बागार त्यो सर्व बंदड्यो उतरून वचून आमकां मोग करूंक आपयतना मागया जेजू कडेन सोम्या तूं म्हाका मोग करूंक शिकय हें गायन आमी गायता आसतना मोग तूं कर मनशा हें गायन आमकां खंडीत जावन सोम्याच्या मोगान बरोवंक आमकां आपयता संवसारार नीत आसा करूंक संवसारार शांती आसा करूंक संवसारार समाधान आसा करूंक संवसारार ती इश्टगात बांदून हाडूंक आमकां आपयता आसतना आमी त्याच मोगाची हातेरां जावंक आमी मागया आनी भोव मधुरतल्यान आमी हें गीत आमी गावया मोग तो कर मनुष्या राग जीत पयस करून मोग मोग तो कर मनुष्या राग जीत ते पयस करून मोग मोग तो कर मनुष्या
जितते पयस करून मोग मोगतो कर मनशा राग जितते पैस करून नीत सत ते उकोन दरोको म्हाका आपय जेजू नीत सत ते दर मनुष्या नीत सत्य दर मनुष्या नीत सत ते दर मनुष्या नीत सत्य दर मनुष्या लूट पटना कांस करून लूट फटना काहीच करू मोग मोग तो कर मनुष्या राग जितते पैस करून मोग मोगतो कर मनशा राग जितते पैस करू मोग मोग तो कर मनुष्या राग जितते पैस करून मोग मोगतो कर मनशा राग जितते पैस करू मोगाचेनो जेजू मोगा विशांत उलयलो मते वसो वांजेल 20:2 अध्याय वळू 30:4 अशें सांगता सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान तुज्या सोम्यासो तूं मोग कर आनी तुज्या कर्तेचो तुज्या पेल्यासो तूं मोग कर परत लुकाचो वांजेल 6 अध्याय वळू 20:7 सांगता तुझ्या दुस्मनाचो मोग कर तुका द्वेषितल्यांक तूं बरें कर मोगाचें न्हू जर तुजो एकलो द्वेष करतात द्वेष पाटी दिनाका बगर मोग तूं पाटी दी मोगाची हातेरां जावंक जेजू आमकां आपयता जेजू केवल आमी कडच्या व्यक्तीचो मात्र मोग करूंक आपयना बगा दुस्मनाचो मोग करूंक कोण आमकां शिराप घालतात कोण आमचे द्वेष करतात कोण आमचे कडेन सारके संबंधान नात तांचो मोग करून जेजू आमकां आपयता आनी जुवांचो वांचेल 15 अध्याय वळू 30:13 अशें सांगता आपल्या इश्टां पासो तो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना मोगाचें न्हू आमी तेच इश्टा बरें जावंक आमकां जेजू आमकां आपयता इश्टा पासो तो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग ना म्हणजे मरेफात आमी सर्व मनशांचो इश्ट जावंक जेजू आमकां आपयता जेजूचें जिवीत आमी पळयलें नंतर थंयसर जेजू सामाजीक इश्टागात बांदून हाडचे आमी पळयता एक फावटी शतापती जेजू लागीं येता आनी म्हणटा म्हणजे साकराक तूं बरो कर आनी तो शतापती जुद येवंदी जेजू कळीत आसलें तरी जेजू म्हणटा तूं साकर बरो जातलो तूं वस आनी जेजू थंयसर सामाजीक द्वेष आसा करिना बगार सामाजीक इश्टागात बांदून हाडटा एक फावटी एक रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सां तावन रक्तस्रावान ती कश्ट नासतना ती स्त्री जेजूचे आंग उसरा पडता आनी ह्या संदर्भार जेजू तिका द्वेशिना कित्याक जुदेव धर्मांत रक्तस्राव आसली एक स्त्री अशुद्ध आनी तिणें कोणाकच आपडूंक नातलें तरी केन्ना जेजूक ती आपडता जेजू द्वेष दिवच्या बदलाक मोग दिता आनी स्त्रिये म्हणटा स्त्रिये बावरतान तुका बरें केलें तूं वस जेजू कळीत आसलें आनी एक फावटी एक दीस इस्कोरिया जुदास आपणाक गातान पराधीन करतलो तरी जेजू धर्मदूताच्या मेळींत जुदास इस्कोरिया घेता कित्याक आमी द्वेष केल्ल्यांक मोग दिवंक आसा कोण विकृत करता ताका मोगान बरोवंक आसा आनी जेजू जुदासाचो मोग करता आनी मोगाचो निमाणे ते शिपाई जेजूची केळकुळां करतात थापडां मारतात आनी जेजूक मारतात निमाणे कुर्सार किळयतात आनी ह्या संदर्भात जेजू म्हणलें वत्रां बापा तांकां बक्षी हे कितें करता तेच नेनांत मग अशें न्हू द्वेष आसा केल्ले कडेन
मोग आसा करूंक आमकां आपोवणें आसा. ह्या समाजेंत बरेंपण आमी करता आसतना खंडीत जावन द्वेश नाश जातलो, द्वेश पयस जातलो आनी तिस्त इश्टागात बांदून हाडूंक आमकां साथ जातलें. माते वसो वांजेल 5 अध्याय 16 ओळ अशी सांगता, तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं, ते तुमच्यो बऱ्यो करणो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. पळय मगोचनो, जेजू म्हजे तें कसली बरी करणी पळयता, ती मनशांनी पळोवंक जाय, जेजूनी पळोवंक जाय आनी ती बरी करणी त्याच म्हज्या सर्गींच्या बापाक महिमा हाडूंक जाय. हेब्रेम वरां बरयलें पत्र 13 अध्याय ओळ 16 अशें म्हणटा, हेरांक बरें करूंक आनी दान दिवंक विसर नाका, असली बलिदानां देवाक मानवतात. पेल्या कुमो करचें महोन्नत बलिदान मगोचनो, कितेंच आमी विसरूंक नजो, पेल्याच्या गरजाक आमी पावचें. जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 ओळ 17 अशें सांगता, त्या पासून तूं जो कोण आपलें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसून करनासतना रावता तो अपराध जाता. खंयचें बरें म्हूण जाणा आसून जो कोण करनासतना रावता तो अपराधी जाता. देखून आमी कोणें अपराधी जावचें नाका, कित्याक कोण एकल्याक बरें करूंक साध्य आसा आनी तो बरें करचो व्यक्ती आसा, त्या व्यक्तीक हांवें पावोवंक आसा. मुन्याचो पुस्तक 3 अध्याय ओळ 20 आनी 7 अशें सांगता, उपकार करूंक तुका तांक आसा तर आनी त्या उपकार ताका गरज आसा तर ताका तूं करनासतना राव नाका. मोगचनो, जर म्हाका तांक आसा तर पेल्याचो मोग करता. मोगचनो, आमी मोग करण्याची हातेरां आमी जावंक जाय. हो मोग आसूंक जाय सगळ्या संवसारार, हो मोग आसूंक जाय म्हज्या समाजेंत, हो मोग आसूंक जाय सगळ्या म्हज्या समाजेंत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या काळजांत. हें गीत आमी गायतना आसूं दी मोग, आसूं दी मोग आमच्या देशांत, आसूं दी मोग म्हज्या कुटुंबांत, आसूं दी मोग ह्या समाजेंत आनी आमी सर्वांनी ह्याच मोगाची हातेरां जावंक आमी प्रयत्न करया. आनी आनी आमी दोळे धांपून हें गीत आतां आमी गावया, आसूं दी मोग आमचें मोदें. मोगचनो, मोग करूंक विविध वाटो आसात. विविध वाटो आमी आदारण पेल्याचो मोग करूंक, पेल्याची इश्टागात आसा करूंक आमकां बाबा फ्रांसीस ह्या म्हयन्याच्या उल्या मरिफात आमकां आपयता. आमच्या धरण उतरां बदलाक मोवाळ उतरां उसारच्या मरिफात, हेराचे कश्ट समजून बरें करच्या मरिफात, आमच्या भावा भयणीक हांवें दुखय नासतना रावच्या बदलाक, निराशेन आसलेल्या आमच्या भावा भयणीक तांच्या जिवितांत तो आशावाद आमी हाडच्या मरिफात, सर्वां सांगता बरो संबंध आमी आसा करचे मरिफात, समाजांत हक्कांत हांव वंचीत जाल्ल्यांक, निराशे जाल्ल्यांक तांचे म्हजे दोळे उक्ते कर, तांच्या गरजांक पावचे मरिफात, सर्वांक हांवें मनशा गौरव दिवचे मरिफात, आनी अनाथांक, विधवेक, जगाची गरज आसा तांकां कुमोक दिवचे मरिफात आमी त्याच सामाजीक इश्टगतीची हातेरां जावंक आमकां आपयता. बापा म्हणटा, आज संवसारार उतरांची गरज ना, बागार करण्यांनी आमी शांतीचे दूत जावंक आमकां आपयता. आमच्या करण्या मरिफात आमी इश्टगात बांदून हाडया, आमच्या करण्या मरिफात आमी शांतीचे दूत आमी जावया,
आमच्या करण्या मरिफात आम्ही समाधानाचे दूत आम्ही जाऊया आणि फ्रातेर्ली तुत्ती फ्रांसीस आम्ही सगळी भाव भयणी या दस्तावेजा मुखांतर आमकां सांगता हेरां खातीर आमी करचो मोग तांकां जिवितांतलें बरें जावंक सकाचें जर म्हज्या मोगा मरिफात पेल्याच्या जिवितांत बरें जाता केदो व्हड संतोश म्हाका न्हू जर म्हज्या मोगा वरी पेल्याच्या तोंडांत हांसो येतात कितलो संतोश म्हाका न्हू जर म्हज्या करणे वरवीं पेल्याच्या कुटुंबांत समाधान येता संतोष येता इतर अभिवृद्धी जाता तर खंडीत जावन खरेंच आमी बगी कित्याक जेजून म्हळें तुमचो परजळ मनशा मुखार परजळू तो तुमच्या बऱ्यो करून पळोवन आनी तुमी सर्गींच्या बापा महिमा दिवं खंडीत जावन आमच्या जिविता मरिफात त्याच देवाक आमी होगलाप दिवया आमच्या जिविता मरिफात त्याच देवाक आमी महिमा दिवया आनी ह्या म्हयन्याचो पापाचो उलो सामाजीक इश्टागात पेल्याच्या मोगा विशीं चिंतूंक पेल्याच्या मोगान बरोवंक पेल्याच्या गरजां पावोवंक तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी त्या पासून तूं आमी मागया आनी साक्रामेंताचें बेसांग घेवंक आमी आयती जावया देवोडा साक्रामेंता साश्रांग नमन करूया पूर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदारया solvomeच्या सद्विश्वा बाबाची मोल दिव्या जशी बापा तशीच पुता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससनार एका साड्या नरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिया समासारी नामता प्रार्थुव्याम हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सर्वणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन पावोक जो जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससना तू एकलोस पुरो सोम्या तू एकलोस पुरो तुझे बिन हे जीनेद के दिन ना सोमिया ना तारो तू आमचो आरम शेवो तुझे थैमान विशेव करो पातक्या पासून जीवस बेठोन मोकरसो इश्तू